हॅलो गोंयकारा, आज ही आमी आमगेलें गोंयचें पिकल करुया. पिकल करपाक ताका आमी कोंकणी भाशेन मिस्कूट म्हणटाय. सो मिस्कुटा पिकल करपाक आनी तें आमकां मिस्कूट सदां आमकां तें आज काल तें फुकसांव काडाय म्हणटा तें पिकल जाय भशेन पिकल आसता आंब्याचें. सो हें आमगेलें बरें पोनें पिकल जाय तेंपाचें कितू वर्सांचें आमी तें कोण हायलोलें. तुज्या पेजेको खावपा जाता, शिताको खावपा जाता, केन्नाय खावपा जाता. सो हें पिकल आमी आतां करुया. तो तें पिकल करपाक तुका ही तोर जायी सारकी बी नासलोली. सो पयलीं सद्या हें आतां तोर आमकां हांव धुयतां आनी मागीर हांव अशें करून चार कूड करून तेजे भितर पडटी बी आहा ती आमकां काडया. ओके, पयलीं सद्या आतां धुयतां. आतां ही तोर धुयलें मोठो जेंट काडया आनी अशें करून घाव घाल तेका चारी हात सांबाळ तुगेले. चड सकयल वचनाका. आनी ही बी हे भाशेन बी काड. सो आतां हे भाशेन चार भाशेन ते घाव करपाचे. घाव घाल आनी आमी बी काडपाचें. ओके, सो हे भाशेन करुया. सारकें इजी. हात सांबाळ मातशें. मुल्टी भाशेन ही मातशें तोरां दोन आसूंक जायी. बी ती येवपा जाय, नाल्यार बी येना जाल्यार मागीर तें हें पिकल मागीर कोंता येना. तोर नासतना काडूंक जायी पिकल करता जाल्यार. थंय ओके. सो हे भाशेन आतां ही सगळ्यांची बी काडया. आतां एक निमाणें येकोलां वागुडो आसा ते भाशेन आमी हितून भितर पारो बी काडपाक आमी इर घाताले. सो तुका इर जाल्यार इर घाल, नाल्यार सूर घालून काडूं आहा ती बी. ओके जाली. आतां ही सगळीं हांवें आतां तोरां आतां तेजी बी काडल्या. ही आतां बरी पुसल्या हांवें आतां. आनी तुगे एक बरणी वो कंटेनर ड्राय करून दवर. आनी आमकां आतां मीठ जाय म्हणटा. ओके, सो बरें मीठ जाय आमकां. आतां कितें करपाचें, मीठ हितून घालपाचें हें हितून आनी हे कंटेनरान घालून दवरपाचें मीठ. ओके, सो अशें करून हितून मीठ घाल आनी अशें करून दवर. मागीर 2 दिसान मागीर आमी करून येवपाचें पिकल. ओके, अशें करून बरें जाता तितून मीठ घाल, अशें करून बरें उबीन दवर. आतां हे सगळ्या तोरां जाता तितून हांवें मीठ घालून सगळे बोले. आनी आतां तेंच्या वयल्यान वेट दवरपा पडटलो. ओके, अशें करून वेट दवर आनी बंद कर. आनी आमी 3 दिसांनी येया. आतां ते मिस्कूट जावपाक ते मसालो जाय आमकां. मसालो आमकां जाय म्हणजे आमकां मेथी जाय, फेनुग्रीक सीड, मस्टर्ड सीड्स जाय आमकां. सांगा पीठ आहा ऑलरेडी केलोलो. आमकां हिंग जाय आसी फुटां. आनी आमकां ते सिसामी ऑयल जाय. सिसामी ऑयल एका एक्चुली दुसरी ऑयल कोणता येना. हे मिस्कूट आसता सिसामी म्हणलें तिडा ऑयल ती. सो तिडा ऑयल जाय आनी आमकां हें तिडा ऑयल गरम करूंक पडटा. पयलीं गरम करून थंड जावन ते मागीर कंटेनर आमगे रेडी करूंक पडटा. कंटेनर घालूंक पडटलें आनी तशें आमकां ओटी पीठ जायो. ओके, हे आमी आतां सगळें आनी हे तेल आमी आतां हें सगळें आतां हें तेल घालून फ्राय करुया. हांव आतां तेल घालतां. हांव आतां हें मस्टर्ड सीड्स घालतां. ओके, सेपाचें बरें क्रॅक जावपा जाय. हांव आतां चिली पावडर घालतां.
हांव आतां मेथी घातां. आनी बरें हांव तें मिक्स कर. आनी हांव आतां हळदी पीठ घातां. बरो मिक्स कर. ओके, हांव आतां हिंग घातां. बरो मिक्स कर. आनी बरो भाजलो भाज दिया. आतां मसालो भाजला आनी हांव आतां सायडीन काडा. तें तेल गरम करता. ओके, तेल गरम जात म्हळ्यार हे आणे मातशें आमी आतां तोंडाय दवरया. ओके, तोंड जाल म्हणटी मागीर आमच्यान मागीर बोरयार मागीर आयदनां घालया. आतां चोय तेल आतां व्हडलो स्मोक येयला आनी तेका ऑलरेडी बॉयल जावपा स्टार्ट जाला. सो हांव आतां तेल बंद करता आनी हें तेल तोंडाय दवरया. आतां हो मसालो थोंड जाला. हांव आतां तें मीठ घातां आनी बरें मिक्स कर. आनी धाकटें स्पून घे आनी हितू हो मसालो आतां भर. अशें करून सगळीं तोरां आतां भरया. बरो जाय तो मसालो. ते भाशेन ती कोरमा जाय भितोरीच. सो ही सगळीं बोतां आतां. ओके, आतां ही सगळीं तोरां आतां भरल्यांय. हांव आतां हे सुक्या इदरांक घातां. सुक्या दवर तेंकां उबी दवर. आतां हें आतां बोली म्हणटा हें आतां आख्या इदरांक घायलें. आनी आतां हो कितें करी हो मसालो आनी हितू तेल तें तेल घाल. आतां तेल आमी घातली म्हणटरी हो मसालो मिक्स करून हितू पयलीं घालया. मागीर म्हणटा तेल घालूं आतां तुज्यांनी. तेलाचें म्हणटा हो मसालो आपण सकयल देंव जालो. ओके, तेल घाल म्हणटरीच आतां तेल थंड जालां. आतां तेल घातां. ओके, सगळें घाल. वर्सां बरें बरें घालुया आतां. आनी जालें. हांवें आतां हें कोरमा दवरया म्हणजे आतां जावपाक. सो हें आतां कितू तेंप पासून वयता तो आनी मागीर जालें म्हणटी मागीर आमी मागीर तोर करया. सो हे भाशेन आमी आतां बिस्कूट करतलीं म्हणटू. आतां चोय हें पिकल चोय आतां आमगे पिकल जालें आतां. आनी सो हे भाशेन ती आतां मजेन खावपाची. तूं शिताको खा, पेजेको खा, तुका जाय ते भाशेन खावपाची. ओके, सो हे भाशेन ती बरी कोरमोन येवपा जाय. सो हांव समजता तूं हे भाशेन पिकल कोन्न बिस्कूट कोन्न खातली चडान चड. देव बरें करूं.